सध्या आमची गोवा 365 ची टीम पेठेचा वाडा कोरगाव ज्या जाग्यार इशेट गणपती पुजलो होता जो जाणून बुजून सगळ्यांक खबर आसा की तो मानाचो गणपती आणि नवसाचो गणपती म्हटलो वयता आणि तोच गणपती आमच्या फुड्यान आसा। तुम्ही जर पळयले जाल्यार गणपतीची उंची जर पळयली जाल्यार कितलीशीच उंच आसा। गणपती पळयलो जाल्यार कितलोसोच व्हडलो तुमकां दिसता, कारण हे गणपतीक जवळ जवळ 12 गुळे मातयेचे लागलेले आसा आणि जी फॅमिली आसा शेटये कुटुंबीय ती 12 कुटुंबीय आपलो एक गुळो मातयेचो हाडून हो गणपती आपल्या घरानूच करता आणि हेची जी महती आसा ती अख्ख्या गोंयभर आसा। तुम्ही जर पळयली जाल्यार तुमकां दिसतले की हो जो गणपती नवसाचो गणपती हेका म्हटलो वयता। आम्ही आता जाणून घेतले की गोवा 365 ची टीम या इशेट कुटुंबियाच्या घरान आम्ही आसा आणि आता आम्ही त्यांचे कडल्यान जाणून घेतले की ह्या गणपतीची कितें महती आणि गणपती 5 दीस कसो पुजलो वयता हे त्यांच्या तोंडातल्यान आयका। हे जे आसा हो इशेट घराण्याचो कुटुंबाचो गणपती आसा आणि हो इशेट घराण्यान जेव्हा ही मठ ही स्थापन जाल्या आज घराण्याची आणि ह्या घराण्याची 3 इच्छेट वयतले म्हणान आणि पोद्दार म्हणान ही तीन ह्या व्हंकला तेंच्यान तिगांयनी मेळान ह्या चौपट घराण्याची ही मुर्ती आणि ह्या गणपती स्थापन केला। अशें म्हटलें वयता की इशेट गणपती 12 कुटुंबियांचो गणपती। हो गणपती करपाक माती कशी कितें हाडटा तुमी? अशें आयकूंक येता की 12 गुळ्यांचो गणपती हो म्हणटा। हय, तें रहस्य कितें? ते 12 गुळ्याचो पयली पासून काय आसले 12 हे जे वाडये जाले आणि 12 निळेले जाले त्या वखदार प्रत्येकाचो एक गुळ मेळान धरून ते 12 गुळे जाल्ले आसा आणि ते गुळे मातयेचे गुळे ते आतां येदे आसा पण त्या वखदार ते मोठे आसले वज्याचे तिगांनी उखलून माथ्यार दवरपाक जाय शेशी कडेन आसतना, पण तशेंच आतांय आसत आणि आता ते सध्या मांद्र्यासूनच ही माती तोच हाडटा। उत्तम साळगांवकर आसा तो तोच घेवन येता आणि तोच सगळं हाडून तेकाच आमी सोंपोवन दिला। सुरवात जी आसा गणपती न्हू ती पयलींच्यान नागपंचमीक सुरवात करप, फावंडेशन घालप अशी पयलींच्यान पद्दत आसा। आणि कशें आसा गणपती व्हडलो असल्या कारणान ताका करपाक तसो टायम लागता, म्हणजे टायम घेवन करता न्ही ते कशें कंटिन्यू काम करपाक मेळना। आतां सर्टन फावंडेशन घातलें काय मागीर फुडलो प्रोसेस करप, म्हणजे तितलें सुकोन करप। तो सांगपाचें म्हटल्यार कितें मुर्तीकार हांगा येवन मूर्ती करता, ज्या जाग्यार आमी गणपती पुजता थंयसरूच येवन तो मूर्ती करता आणि आमचे जे फॅमिली मेंबर्स जे आसा ते आपले कडेन जशी जाता तशी ताका हेल्प करता। पयली शशी करतालो, शशी कोरगांवकर, तो आपल्या पद्दतीन त्याची म्हणजे कशें प्रत्येक आर्टिस्टाची एक वैयक्तीक स्टायल आसता आणि ती स्टायल आपूण जें काम करता तितून ती रिफ्लेक्ट जाता। एका वर्सा आमी फेटो बांदता गणपतीक, फेटो म्हणजे मातयेचोच फेटो, आणि एका वर्सा आमी मुकुट करता। अल्टरनेट इयर्स आमी ते बदलता। परत कशें आमचे जे गणपतीचे कमळ बी जे आमी काडटा ते टिपिकल कमळ ते ह्याच आमच्या गणपतीक दिसतले। आणि तेची जी बैठक जी आसा ती बैठी आसा, आमी बैठक जी आसा ती विशिश्ट पद्दतीची आसा आणि आमी ताका सांगलें की नवीन जेन्ना नवीन मूर्तीकार जेन्ना येयलो तेन्ना की तुमी 30 बैठक घेवंक जाय। कशें आमी ताका तस्सो जावो म्हणून आमी तास धरूं शकना, पण सादारण आमकां त्या आर्टिस्टान आपले थोडे गुण तेणी हाडले आपले। आतां तो जेन्ना मूर्ती करतालो तेन्ना तेचे चेडे वांगडा येताले करपाक, ताका हेल्प करपाक। आतां ऑलमोस्ट गेले ह्या 2-3 वर्सां हरशीं चडशे काम चेडेच करताले, तो तांकां गायड करता। म्हणजे तेच्या मार्गदर्शना सकयल हे भुरगे आतां घडलेले आसा
आणि प्लस आता कितें करतात ते की तेंची जी कलात्मक नवीन नवीन जी आता पद्दत आसा किंवा नवीन तेंच्यो आयडियाज आसा ते आमचे कडेन डिस्कस करता. आमी मेजर चेंजीस करिना पण तेंच्योय कितें तरी आयडियाज ते एड करून मुर्ती आनीक बरी करपाचो प्रयत्न करता. आनी आतां आमी जर पळयलें जाल्यार एक पयलींची म्हणजे कशें आसा आतां जर पयलीं आनी आतांची जर तुलना जाली केली मुर्तीची जाल्यार आमकां अशें दिसता की मुर्ती खूबच अशी इम्प्रुवमेंट आसा बऱ्यापैकी मुर्ती जाल्या. आता पयल्या दिसा आमी कितें करता की हांगा जेन्ना येतात लोक तेन्ना कशें तशी जागाय सफिशियंट आसा येतात भायर पर्यंत सांगपाचें म्हणटा की भायर पर्यंत लोक आसतात पयल्या दिसा. आनी पयल्या दिसा आमी कितें करता की आनी नेवेद जो आसा कारण कशें तेणी झिल्लू काकान सांगलें तशें सगळ्यांक हांगा इतल्या कमी जागेन एकोमोडेट करप शक्य ना. ताका लागून आमी कितें करता की पयले जे 4 दीस आसा गणपतीचे ते नेवेद आमी घरा कडेन करता आनी तो नेवेद आमी हांगा हाडटा. म्हणजे 12 कुटुंबांक नेवेद आपल्या घरा कडेन तयार करप म्हणजे 12 फॅमिलीज त्या फॅमिली आपूण सगळे जे मेंबर्स आसात ते वांगडा येतात थंय ते तयार करतात तो नेवेद हांगा हाडटात आनी हांगा हाडल्या उपरांत 12 पानां हांगा दवरतात आनी 12 पानां दवरल्या उपरांत त्या पानाची पुजा जाल्या उपरांत गणेशाक दाखयल्या उपरांत तो नेवेद कारण कशें हांगा प्रसिद्ध गणपती असल्या कारण खूब लोकांची हें आसता. हांगा सपोज जेवपाकूच जर आमी लागले जाल्यार सादारण 4-5 आमकां सगळ्यांक जेवता म्हणसरच जातली. सो इतल्या लोकांना मागीर दर्शनाक बीन बरेच लोक येता. सो आमी तो जो कार्यक्रम आसा तो 4 दीस आमी तितलोच दवरता की हांगा देवाक दाखयल्या उपरांत घरा कडेन वचप आनी जेवप. आनी लास्ट दीस जो आसता तो मामने म्हणजे जो एक्चुअल आमची ती स्ट्रेंथ जी आसा ती त्या दिसाक कळटा. म्हणजे कशें एकाक जर आमी ते स्टार्ट करता एका पयलींच जेवणां हांगा वाडपाक सादारण 4-5 जाली तरी हांगा जेवणां सोंपना इतले म्हणजे आमचे जे फॅमिली मेंबर्स आहा ते सगळे येता लास्ट दिसांनी स्पेशली तो महाप्रसादाचो लाभ घेवपा खातीर. आतां हे गणपती आतां रंगोवपाचें काम आसता पळय रंगोवणी केन्ना जाता आनी म्हाका अशें दिसता की अशें आयकूंक येता की ह्या गणपतीची नजर बरोबर त्या दिसा 12 नजर उगडली वता. हेचें कारण कितें ही परंपरा तुमची आसा? हय जुलूस आमची रंगकामाचो विशय आसा. हो साळगांवकार म्हणटा तो पेंटर येता आनी तो टायम मेळटा गो तसो मागीर रातचो कितें रातीर येवन तो तेंय तेका काम आसता न्हू. हय सगळें सामान घेवन येवन हय तो कितें रातीर येवन रातभर रावन तो रंगकाम करता. आनी दुसरे दीस 12 ही परंपरा आमची आहा जाणट्यांनी पुर्वजी परंपरे प्रमाणे तेका टायम दिल्लो आहा 12 येवन नजर उगडपाची आनी तोच टायम आमी त्या परंपरेक धरून आमी करता. आता ॲक्च्युअल त्याचा मूळ कारण काय हे आमी सांगूंक शकना. त्या फुडें आमकां सांगूंकच ना कोणी न्हू फुडें दिवंक ना कित्याक लागून फक्त आमी ती रूट चालू आहा ते रुढी प्रमाणे आमी करून. अंदाजे कितलेशे पिढयो जाले म्हणटा म्हाका दिसता 10 पिढयो तरी जातले. आयज तुमचे कडेन येयलेली आहा ही परंपरा म्हणजे परंपरा सांबाळपाक तुमी खंयच्या पद्दतीन आनी आतां तुमी यंग ब्लड आसा आतां तुमचे कडल्यान ती आनी ल्हान भुरग्यां कडेन वयतली म्हणजे फाटल्या तुमच्या पिढये कडेन वयतली तर तुमी हे कशे मॅनेज करता? पयलीं आमी जी फॅमिली आहा ती फॅमिली कशी कंट्रोल जातली सांबाळपाक जातली हेचो प्रयत्न पयलीं आमचो तो आमी करता. सगळ्या भुरग्यांक सगळ्यांक रातभर रावन डेकोरेशन बी सगळ्या भुरग्यांक इनवॉल्व जाता. कोण घरा कडेन रावनात सगळे भुरगे 2.5 जायसर आतां 1 म्हयनो जालो श्रावण सुरू जाला पळय थंयच्यान 1 म्हयनो जालो सगळे भुरगे कित्याक आमी बेश्टे खंय बसून आसता तांकां हें करपाक म्हणजे तेंच्या वच दवरपाक पण ते काम करतात म्हण तेकाच इनवॉल्वमेंट जाल्लो आसा. सगळे भुरगे आपलो स्वताचो कोण जागरांचो कोणाक जाला म्हणटना तर आपण हे सगळो तो प्रोग्राम करतात. ही ह्या प्रथा दवरलेली आसा कित्याक तेंच्या कडेन कंट्रोल कित्याक फाल्यां तेंकांय कळोंक जाय न्ही हे कशें आहा ते. आतां गणपती दिसा करता मूर्ती करता तेन्ना भुरग्यांक आमी खंय हाडटा दवरता ते तेंच्यांनी बघून कशें कितें चल्लां ते करून फुडें कित्याक तेंकांय बरें पडटलें. आता कशें आहा की आतां आमी ऑलमोस्ट आतां मिड एज जाली आमची सांगपाचें म्हटल्यार कळ्ळें न्ही. सो सादारण 40च्या रेंजीन आमी पावले म्हणजे आमी पयलींच्यान पळयतात की आमचे जाणटे कशा पद्दतीन म्हणजे पयलीं आमी ल्हान आसतना पळयताले की आमकांय ते भितर इनवॉल्व करून घेताले आनी बारीक गोश्टी कशा पद्दतीन जाता. म्हणजे मूळ म्हणजे कितें आसा की आमची जी म्हणजे आमकां एक खरें सांगपाचें म्हणजे कशें की कशें काही गोश्टी आमकां दैवान मेळटा तश्यो एक आमी आमकां लक्की किंवा नशीबवान म्हणपाक जाय की त्या फॅमिलीचो आमी भाग आसात. कारण कशें आसा की मेन गणपतीचो जो उद्देश आसा
तो सगळ्या लोकांक वांगडा हाडप आनी सगळ्या लोकांनी वांगडा येवन साजरो करप हो मेन उद्देश आसा. पयसच्यान जे आमचे जे फॅमिली मेंबर्स आसात ते हांगा येता आनी 5 दीस आसात ते सगळ्यां कडेन एकमेका कडेन एक बरें इंटरेक्शन जाता. आनी तेच्या पयलीं जे हांगा जर आमी जे रावता ते आपल्याक जमता तशी तयारी करता गणपतीची, परत खंय कोणाक येवपाक मेळना, पण हांगा एक म्हयनोभर काम चालू आसा. सो रिफ्रेशमेंट दिवप आसता, पण एटलिस्ट कशें आसा की ते रिफ्रेशमेंटाचो भाग ते पळयतात. सो प्रत्येक जाण कशें आसा की आपल्या परीन जशी जाता तशी इनवॉल्व जावपाचो प्रयत्न करता. कारण कशें आसा आमचे जे फॅमिली मेंबर्स आसा ते गोंयांत सगळ्या परत बॉम्बे आसा किंवा हेर जाग्यार आसा, ते चवथीच्या निमित्तान हांगा येता. आमचो एक प्रयत्न आसता की आमी मुद्दाम तांकां घेवन येता वांगडा येताना. कारण कशें आसा की ही जी रीच परंपरा आसा, समृद्ध जी परंपरा आसा आमची, ती तेंच्यांनी समजपाची गरज आसा. आणि हे जे कल्चर आसा किंवा ही परंपरा आसा ती आमच्या फुडें तेंच्यांनी ती चलोवपाक जाय. कारण कशें आसा की मेन जो उद्देश आसा चवथीचो तो सगळ्यांनी एकठांय येवप, आनी तो म्हाका दिसता हांगा सारको फुलफील जाता. प्रत्येक दिसा फाटल्यान 30 ते 35 एकादशी सकाळ पासून 1 मेरेन किंवा 1:30 मेरेन जाता. आनी ते ब्राह्मण जो आसा पित्रे, सदानंद पित्रे, तो पयलीं कितें आतां तेजो वस्तू दिला पुण्याक रावता, तो येवन करता. आनी ते एका फावटीक आमी 6 जाण 5 जाण अशें दवरता आनी अशें मॅनेज करून ते अभिषेक करता. प्रत्येकाक इच्छा आसता एकादशी करपाची देवा कडेन. सो एकट्याक जर फक्त जर आमी जर घेतलो जाल्यार ते शक्य ना. सो वांगडा ताका लागून आमी 4-5 जाण 5 जाण वांगडा बसयता आनी वांगडाच अभिषेक करता. हे इतले करून पासून आमकां नैवेद्याक 1 जाता, 1 ते 1.5 जाता. ह्या चौपट घराण्याची परंपरा अशी आहे की आता नवस म्हटल्यार काय, आज जे गांवागांवांत लग्नां सुद्दां जातात न्हू, लग्नां घातला ते जळा जेन्ना लग्नां जातात तेन्ना परंपरे प्रमाणे ते आतां आमच्या फॅमिली ना भायले सुद्दां भायडा मेरेन सबंद ही जी आमची एरिया ती लग्न जाल्या उपरांत दुसरे पांया पडां वयतालो तेन्ना थंय गेल्या उपरांत ते थंय येवन तेंची ओटी भरची आसता आनी ती मानाची आसता. ही परंपरा आसा आमच्या गणपतीची आनी तोच नवस आसा आनी त्या नवसान तांकां संतती संपत्ती सगळं प्राप्त जाता असो तेचो हे आसा. तर आतां काय जाला थोड्या काळान थोडे कमी जात गेले, पण अजून जांकां खबर आहा गो ते येतात. आनी तसोच आतां गणपती पुजल्या उपरांत गणपती कडेचे भायले भितरले कोण आमच्या रिलेटिव्ह भायर सुद्दां कोण आसत आनी तांकां खबर आसा की हय नवस करतात करूंक मेळटा करतात आनी तेंच्या लोकांनी हाडूनय आपले नवस फेडलेले आहा आनी ते सांगतात न्हू नवस केला आपला जाला ना म्हणून थंय येवन आपूण ते नवस करपाक कितें लागता. थोडे मोदक जावं लाडू असोच हे करतात नवस. मागीर मोदक दितात, पंचखाद्य दितात. म्हणजे कशें आहा की आतां तो नाल्ल जो घेता न्ही तो एक तरेचो एक देवाचो आशिर्वाद किंवा एक आमी घेतल्या उपरांत तो जो नाल्ल आसा न्हू तो आमच्या देवाऱ्यान दवरता आनी सबंद वर्षभर दवरता. आनी मागीर फुडल्या दुसऱ्या वर्सा आमी दुसरो नाल्ल घेता आनी तो नाल्ल आहा तो आमी जेन्ना आमी कितें तरी शिवराक जेन्ना जेवण आसता तेन्ना तो आमी तो हें करता जेवण म्हणून घेता. अशी सादारण पद्दत आसा. हे 5 दीस जो आमचो गणेश चतुर्थीचो उत्सव आसता तो हांव तरी म्हणटा की हो आमचो 5 दिसाचो सुख सोहळो. आणि मराठी सांगपाचें जाल्यार तें एक वाक्य आहा
हा सुख सोहळा स्वर्गी नाही. कारण हे 5 दीस आमी सगळीं येदी व्हडली फॅमिली, आमी सगळे फॅमिलीचे लोक हांगा दीस रात ह्या गणपतीच्या पांया कडेन, म्हणजे आमी कोण फुगडी घालतले, कोण आनी कितें एक्टिविटीज करतले. परत डेली हांगा न्ही रातचे भजनां आसतातच, बारीक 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 आमच्या भितर स्पर्धा, मागीर जशे टोपी फिरोवणे आसतले, संगीत खुर्ची आसतली, क्विज कॉम्पिटिशनां, पाककला स्पर्धा, अशी विविध विविध सगळे स्पर्धा हे 4 राती सारखे चालू असतात. आणि हे चालू असतात म्हणजे सकाळची उजवड 4 मेरेन पासून इतले एक्टिविटीज. आणि म्हणजे सगळे गुण्या गोविंदान आमचे जाता. हरशी मातशें कितें हेवे दावे एक फॅमिली आसता तातूंत भाव मदीं हेवे दावे आसता, तशें खंय तरी आसात खटके. पण हे 5 दीस जे हांगा जे आमी जमतात पळय तेन्ना सगळे एक मूठ, एक मत आनी एका चित्तान अशें. आणि 5 दीस आमी गुण्या गोविंदान वरचे. आणि हांव म्हणटा हे 5 दीस जे आमी हांगा जो उत्सव मनयतात पळय तेन्ना आमची बॅटरी ही 5 दिसांक जी चार्ज जाता पळय ती वॅलीड फॉर नेक्स्ट 360 डेज. इतले चार्ज आमी सारके. आणि आमच्या गणपतीचो इतलो हें आसा, खंयसर उलो मार हें कर तुका तो पावता हाकेक. आणि 5व्या दिसा सर आमचे कुटुंबियांतले सगळे मेंबर हांगा न्ही गणपतीच्या पांया कडलो नाल्ल व्हरपाक येता. हांगा आपले कितें तें आंगवण बिंगवण आसत जाल्यार ते मागतात. आणि असो म्हणजे नवसाक पावणार आमचो गणपती. आणि म्हाका गर्व जाता की ह्या कुटुंबान हांव जल्माक येयलो. मेन म्हणजे आमचे फॅमिलींतले सगळे येदो धाकटो जो आपल्या पांयार उबो रावला पळय तो सुद्दां हांगा फुगडी घालतलो. हांगा जवळ जवळ 4-5 रावंड करतात आमी. आणि ते भुरगे जे आसता धाकटे बिकटे तांकां मदले रावंडान दवरता. अशें सगळे फुगडे A to Z म्हणपाक पासून जाणात सगळे भुरग्याच्या पोतान, दादल्याच्या पोतान ते बायलांच्या पोतान अशें फुगडे जाले. मागीर भजनां आमच्यात बऱ्यापैकी आतां तयार जाल्यात. गावपी, पेटी वाजोवपी, तबला वाजोवपी आमच्यात आतां जवळ जवळ 10-15 भुरगे तयार जाल्या. म्हणजे ही संस्कृती जी आहा पळय तेची जपणूक आसात सारकी हे इच्छीत कुटुंबियांतर्फे. हे जवळ आता जवळ 20-22 दीस झाले भुरगे आमचे सगळे गुण्या गोविंदान म्हणजे रात्री 10:30 पर्यंत 10:30 उपरांत जे काम स्टार्ट करता ते 12:30-1 पर्यंत हे काम करतात. आणि असे 20-25 भुरगे आमचे नित्य नियमान येवपी आसात. आनी तांकां साथ दिवपी आमचे हे 12 भुरगे आसतात. जे कोणाची एक आयडिया म्हणजे ह्या वर्सा आमी हे राम करया, गेल्या वर्सा आमी दुसरे शंकर केल्लो, म्हणजे अशी एक कोणाची आयडिया आसा न्ही ती सगळी आमी बसता पयलीं आनी कन्फर्म करता की ही बाबा ह्या वर्सा आमी थीम घेवया. तेजे एक 2 जाण आमी लिडर कशें हें करता की तेंच्यांनी सांगा खंयचो कलर खंय घालप आनी तेंच्यांनी खंय तरी फोटोकॉपी आसलेली आसता म्हणजे खंय कॉम्प्युटरायज. प्रत्येक भुरग्याचो असो सहभाग आसता की प्रत्येक भुरगो जो आसा तो आपूण मुद्दाम म्हणजे आपूण वचूंक जाय आपणाक 11 खोली जावपाक वचूंक जाय. प्रत्येक ल्हान भुरगो सुद्दां राती आनी जवळ जवळ 2-2:30 पर्यंत भुरगे सगळे जागे आसले खोली जावपाक. म्हणजे आमचे सगळ्यांचो हितून सहभाग आसता. सगळे भुरगे ल्हान मोठे सगळे भुरगे येतात आनी ते आमी हे करता. माटोळी सगळी आमी पयलीं जे आसले ना की ते आतां लग्न जाल्ले कोणी आसता तेंचे फॅमिलीसून येतात आनी प्रत्येकान एक फ्रूट हाडपाचो अशें म्हणजे हे आसा की सगळे ते अशें बांदपाकूच हे नासता, जागाच नासता. इतले आमचे सगळ्यांचो हातभार लागून सगळ्यांनी कोण कांगला हाडटा, कोण हरण हाडटा, कोण प्रत्येक आपूण एक फ्रूट हाडटा, कोण नेवरे हाडटा, कोण आनी एक सगळे प्रत्येक जण आपूण एक फळ हाडटा प्रत्येक मेंबर आसा आनी ते सगळे असं आमी बांदता. तेच दिसा सकाळी म्हणजे चतुर्थीच्या सकाळी असं 9 स्टार्ट करता आमी ते 10-11 पर्यंत बांदून दवरता. सगळे भुरगे ते बांदपाक दिसा येतात. म्हणजे हे सगळे जे लोक आसात ते आपले भावीक भक्ती भावान दिसा येतात, सगळे गुण्या गोविंदान रावतात. आनी एक अशीच सगळ्यांक एक इच्छा म्हणजे एक प्रेरणा दिवची गणपतीन तशें एक हांव सगळ्यांक